लक्षिल्यान वावर केल्लो पवित्र आत्मेची फिरगोस मडगांव इजो विगार पाद्री अमांदियो वालादारीस आतां आमच्या गोवणी बापाक सगळ्या याज्ञिकांच्या नांवान पोरबीं दितलो. श्रेष्ठ फिलीप नेरी कार्दिनाल फेर्राव हे सुवातेर हाजीर आसलेल्या मानादीक पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनो आनी मोगाड बाबा भयणांनो, देवान आपली काकूत दाखोवन म्हाका विंचून काडला. फ्रांसिस्क पाप सायब वो आपलो ब्रीद मनान धरून आपले जिवीत जियेता आनी जेजूची पवित्र सभा चलयता. पाप सायबान आतां आर्सेबीस फिलीप नेरीक जेजूचे पवित्र सभेचो कार्दियाल केला. सगले देवाचे येवजणे परमणी आनी देवाचे मोहिमेक देवा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक वाखाणणी. आमी पवित्र सभा आमचे खातीर आनी आख्खे पवित्र सभेची चाकरी करूंक ही उंचा मोलाची जबाबदारी मोगाड कार्दियाल फेर्राव तुवें मानून घेतली देखून तुका आमचे दिनवास. तेच बराबर काळजांतान पोरबीं तुका आमी दिता आपली कृपा आनी बरी भलायकी देवान तुका दिवची. फिलीप नेरी कार्दियाल फेर्राव आनी हांव जेन्ना चिंचोणच्या गांवांत पातकूर आसले नातालांच्या समयार एकदा अशें तो म्हणटालो, जेजू आपल्या जल्मांच्या समयार गोट्यान सगल्यांक एक करता. ताचे जल्माचे सुवातेर सरकार तान बोडवे येतात, संवसारांतान गोरवां राखडे आनी तेग विद्वान येतात. तेग विद्वान म्हणल्यार शिकलेले ग्रेस्त आनी वेगवेगळ्या धर्मांचे, राखणे म्हणल्यार समाजांतले सारके गरीब निमणे ना शिकलेले जुदेव धर्माचे. जेजू आपल्या जिविताचे सुरवातेक तान आपले सोरभोवती ग्रेस्तांक आनी दुर्बोडांक शिकलेल्यांक आनी ना शिकलेल्यांक वेगवेगळ्या धर्मांच्या मनशांक एकठांयता. तेच बरोबर सोर्ग आनी संवसार एक करता. इबाडलेल्या भावपणाक आनी शांतीक तो नवी सुरवात दिता. आमच्या कार्दियालाचो विश्वाची माकडी घेतल्या ते मेरेन हो जावन आसा ताचो बोर्ड उसको, ती सोगली एक जावं. ताची उलोवपां, ताची यादनीकी वावर घोराब्यान, ताची बेट चिंचोणच्या गांवान, ताची वागणूक पडोवन चिंचोणची जायतीं झाडां म्हणटालीं एक दीस हो यादनीक पवित्र सभेचो एक बरो विश्वासी आनी कमिटेड फुडारी जातलो आनी पवित्र सभे खातीर फोडवंत वावर करतलो. आनी तशेंच जालें. भागवंत पाप पाप सायब जॉन पावल दुसरो एकदा अशें उद्गारलो, हांव सगल्यांक एक भाव, संवसारांत भावपण रचून हाडूंक म्हजो आवडो. आनी देखूनच आमचो भागवंत पाप सायब देसा देसांनी आपली गोवडीक भेट करता. ते समयार राजकारबाऱ्यांक पवित्र सभेच्या वडिलांक लौकिकांक आनी दुसऱ्या धर्मांच्या मनशांक तो मेळटालो. आपल्या लागीं घडटा ते परी संवसाराच्या जायत्या देसांक ताणें भेट केली. संवसारांत एकवट हाडूंक आनी जेजूचें शुभ वर्तमान परगटोवंक ताणें प्रयत्न केलो. आमचो आर्सेबिश्प आपल्या धर्म प्रांतांत तशेंच करता. कार्दियाल फेर्रावांक 1994 वर्साक जॉन पावल दुसऱ्या पाप सायबान बिस्प केलो. आदारी बिस्प कसो आमकां यार्निकांक मेळूंक तो येतालो.
आमची आणि आमच्या वावराची खबर मोगान तो घेतालो. आमच्या पिढेच्या आणि आकांताच्या वेळार तो आमच्या बराबर आसतालो आणि आसा. ह्या काळार सगळ्या फिगोर्सांनी फिगोर्स गौडीक सभा स्थापूंक खूब तो वावुरलो. फिगोर्स सभा म्हणल्यार नवसोर्णेचे आणि एकचाराचे हातयार. त्याच बराबर समुदायाच्या वावराक ताच्या फुडारीपणा काल उदीक नेट मेळ्ळो. त्यो जावन आसात भावपणाच्यो आनी भावार्थाच्यो शाळा अशें तो म्हणटालो आनी म्हणटा. पास्टरल प्लॅन 1990 यार्निकांनी आपआपले फिगोर्शेन बेहारान घालूंक तो अर्पीत जातालो. गोवा धामांचो आर्शिबिस्प कसो ताचें पयलें पावल सगळे आपल्या फिगोर्सांक गौडीक भेटेचे जाले. शनवार आयतार ताणें गोरशें सारलो. यार्निकांक फिगोर्सकारांक पॅरीश काउंसिलाक एक तरी ल्हान क्रिस्ती समुदायीक दुसऱ्या धर्मांच्या मनशांक सरकारी अधिकाऱ्यांक पंचायत वांगड्यांक आनी वेगवेगळ्या सोम्यांक तो मेवलो. सिनड 2002 हाचे धाकले फिगोर्सांनी पावूंक ताचें मौन जालें. हे सिनोडल डॉक्युमेंट्स आमच्या यार्निकांक आनी लौकिकांक एक पास्टरल गायड जावन आसा. दुबाव ना तो तोखतालो, पूण तो आमकां यार्निकांक एक इन्स्पिरेशन जालो. गोंय सगळ्यांक आनी सदांच देव आपोवण्यांचो कडो जावन आसलो. आतांय आमचें गोंय देव आपोवण्यांचें भांडार उरूंक हो जावन आसा आमच्या कार्दियालाचो मोठो हुस्को आनी वावर. आमच्या कार्दियालाक एड्युकेशनाचो खूब मोग आसा आनी आपल्या यार्निकांक वावर करूंक तो उर्बा दीत आसा. सगळ्या धर्मांचे भुरगे आनी तांचे आवय बापूय तूंय आमकां मेळटात. हो वावर नेटान चलूंक पाद्रीचे आसडे आनी बरी इन्फ्लुएंस उंचा मोलाची जावन आसा. तूंय बरे नागरीक आनी शिकोणी क्रिस्ती भावा भयणान तयार जातात अशें आमचो कार्दियाल म्हणटात. एक फांकी गोंयकार अशें म्हणटा, पवित्र सोबीचे दुस्मान आमचें गोंय सोंपोवचें ना आनी तें करूंक तांचे लागीं जावचें ना. आमी यार्नीक आनी लौकीक बाबा भयणां वावरिनात जाल्यार आमचो ना वावर करप आमचे इंडिफरन्स, आमचे नॅग्लिजन्स, आमचो सायलन्स हांचे वरवीं पवित्रसभेचें आनी गोंयचें विसणटावन जावंक शकता. आनी एक पावट तुका फिलीप नेर कार्दियाल फेर्रावांक आमची काडसांतान भायसोडटा ती पोरबी तुजे बराबर पवित्र सभे खातीर मागूंक आनी गोंयचे पवित्र सभे खातीर तुजे बराबर फुडल्या वर्सांनी वावरूंक आमी यार्नीक भास दिता. गोंय सगळ्या संवसाराक भावार्थाचो एक फोलेर आनी आदले भाशेन देव आपोवण्याचो कडो जावचो.